Yeah. Wednesday, no? Yeah. Sri Nilesh KHABAR. Speaker, sir, fear and anxiety in the minds of the people of Goa, and especially the patients and their relatives, about non-availability of required implants in cases of accidents and broken bones at the Goa Medical College and Hospital, thereby forcing them to buy implants from the open market at exorbitant rates, thus furthering their trauma. The action the government will take to make these implants available to the patients free of cost. Speaker, sir, हे जे कॉलिंग अटेंशन हाडपाचें कारण म्हाका खबर ना आता CMूय ना आनी विश्वजीत बाबूय ना सो Law Minister, Legislative Minister ना. सो हांव 2 मिनटां आनी उलयतां ते बसून. स्पीकर सर कितें जालें स्पीकर सर हांव एक केस हाडटा म्हजे कडेन आसा हातीन. आतां सद्याक कालूच ऑनरेबल मिनिस्टरान ब्रेस्ट कॅन्सराचे वॅक्सिनाचे 4.5 लाखाचे हे तो सगळ्याक दिता म्हणटा. आमी सगळे उलयता स्पीकर सर दिता म्हणटा पूण इशू कितें आसा खऱ्यांनी ते GMCन हो इशू आसा पळय हो फुडें वचपाचें काम वचपाक जाय स्पीकर सर. आतां आमकां आमचे दीन दयाल स्वस्थ कार्ड केल्लें आसा DDSY कार्ड आनी ते कार्डाचेर हांकां तें जावपाक जाय स्पीकर सर. आज म्हाजे कडेन एक हांव केस दिता म्हज्या मतदारसंघाची आनी खूब आहा म्हजे कडेन एकूच दिता स्पीकर सर. तिचें नांव सरस्वती तुलसीदास सावंत. शी इज 78 years old आनी तिका 17/1/2024 एडमीट केली स्पीकर सर. आनी ती जाणटे जाले कारण ती घरा कडेन पडली आनी तिका हिप बोनाचें घालपाक जाय आसलें. आमचे सरकारांचे भितर हें आसपाक जाय आसलें स्पीकर सर की हें दिवपाक तें स्पीकर सर. आतां विश्वजीत बाब खूब काम बरें करता स्पीकर सर. हांव नको फायनान्शियल मॅनेजमेंट सारकें ना वा फायनान्शियलांतल्यान तांकां हेल्प मेळना हें म्हाका खबर ना पूण हांव ही केस जी आसा हांव कित्याक सांगता स्पीकर सर तिका मागीर स्पीकर सर तिजे कडेन दीन दयाल कार्डूय आशिल्लें 22002861 स्पीकर सर. आनी तिका हे सगळे जे तिका हिप बोनाचे फ्रॅक्चर जे आशिल्ले हे फ्रॅक्चराचें सामान तिका भायल्यान हाडपाक पडलें सर. तेच लागीं डायस एजन्सीज म्हूण आसा. शी 78 old lady 78 old lady आनी तिका 11,300 सामान हाडून पाडून पडलें स्पीकर सर. हांव म्हणना की विश्वजीत बाब काम करना अशें म्हणना हांव तेजें हॉस्पिटल काम करना थंय म्हाका दिसता कितें तरी इशू आसतलो. सो आनी हांव साहेब येयल्लो आसा हांव रिप्लाय मागून परतून हांव उलयतां स्पीकर सर. Request your permission to allow me to answer to this calling attention on Fridays. Okay. पुढे होते 2023-24 वर्षाच्या अनुदानित पुरवणी मागण्याचे दुसरे बॅच सादरीकरण भासाभास आणि मतदान. बावीस तरी अनुदानित पुरवणी मागण्याचेर मुख्यमंत्री मांडच्यो CM. The supplementary demand for the grant for the year 23-24 second batch. आता आम्ही 22-23 वर्षाच्यो अनुदानित पुरवणी मागण्यो दुसरे बॅच चर्चेत घेऊया. आता मुख्यमंत्री स्टाफ दिवची. Sir, I request to move to leave to introduce the bill number 1 of 2024, the Goa Appropriation Bill 2024. 2023-2024 वर्षाच्यो अनुदानित पुरवणी मागण्यो दुसरे बॅच सभागृहाच्या मतदानात हाती घालता. You have to. Sorry, supplementary. Supplementary. हां सारकें सांग. हां बरोबर आसा. आता हांव 23-24 वर्षाच्यो अनुदानित पुरवणी मागण्यो सभागृहाच्या मतदाना खातीर घालता. जेका मान्य आसा ताणें हय म्हणजे. स्पीकर सर आमकां उलोवपाक जाय. हां जेका मान्य आसा ताणें हय म्हणचें जेका मान्य ना ताणें
ना म्हणचें. प्रश्न असो आसा सभागृहांत सादर केल्ल्यो 23-24 वर्साच्यो अनुदानीत पुरवणी मागण्यो मंजूर करच्यो. जेंकां मान्य आसा ताणें उलयतात. जेंकां मान्य आसा ताणें हय म्हणचें, जेंकां मान्य ना ताणें ना म्हणचें. जालें. 22-23 वर्साच्यो अनुदानीत पुरवणी मागण्यो संमत जाल्या. गोंय विनियोग विधेयक 2024. आतां मुख्यमंत्री गोंय विनियोग विधेयक 2024 सभागृहात दाखल करून घेवपाचो प्रस्ताव मांडचो. Sir, I request to introduce the bill number 2024, the Goa Appropriation Bill. प्रश्न असो आसा विधेयक मांडपाक अनुमती दिवची काय कितें. जेका मान्य आसा ताणें हय म्हणचें, जेका मान्य ना ताणें ना म्हणचें. हय Aye. हय म्हणटाचें म्हणणें मान्य जालें, हय म्हणटाचें म्हणणें मान्य जालें. विधेयक मांडपाक अनुमती दिल्यात. आतां Sir, I request to introduce the bill. गोंय विनियोग विधेयक 2024 सभागृहात मांडटा. मुख्यमंत्री विधेयक विचार करपाचो प्रस्ताव मांडचो. You speak on passing. Sir, I request to move that the bill number 1 of the 2024, the Goa Appropriation Bill 2024, be taken into consideration. प्रश्न असो आसा विधेयक विचारांत घेवचें. जेका मान्य आसा ताणें हय म्हणचें, जेका मान्य ना ताणें ना म्हणचें. Yes, aye. येस. हय म्हणटाचें म्हणणें मान्य जालें, हय म्हणटाचें म्हणणें मान्य जालें. विधेयक विचारांत घेवपाचो प्रस्ताव मान्य जालाच. हांव आतां विधेयक कलमवार सभागृहांत सादर करता. विधेयकाक दुरुस्त्यो नात. Aye. Aye. Consideration stage. येस. उलयतात. येस. स्पीकर सर, जे सप्लिमेंटरी ग्रांट्स जे मुख्यमंत्रीन जे मांडला, basically स्पीकर सर, it seems to be that it has become like a thumb rule today for the government rather than an exception. And this basically shows not good economics and bad prudent fiscal management. The Chief Minister should know and the government should know that the current जो आज economic जो status आहे, that foreign tourist inflow is completely unsatisfactory. The mining operation आज जातले फाल जातले म्हणून जी आमकां आश्वासना दिले, this seems to be only on paper. CAG has red flagged several GSTB to death ratios. Now, Speaker sir, the Chief Minister, what authorized him? Why was the original budgetary allocation, why was this insufficient? And why this abnormality in this budget implementation? The fact that supplementary demands is asked itself shows or speaks volumes. Now, Speaker sir, basically care needs to be taken. Jenna estimate kodayani expenditure, they need to basically, care needs to be taken that they are as close as possible. Ada, Mukhyamantri lagi I want to ask the Honorable Chief Minister that in one particular year, around 1,090 crores of grants in 35 departments were asked, out of which provision kele 760 crores was not used in that particular, in 20 cases. The original provision was about 5,030 crores, but the expenditure that was incurred in that year was 3,221. And there was savings from 5% to 94% in your original budgetary allocation. So, Speaker sir, this shows that it is nothing but bad fiscal management. The department should avoid such unnecessary allocation. Jenna zai tenna goroz ami maga dista budgetary aid you could divert it. Now I hope that you have taken care and in the current supplementary demands this error is not taken place. Because education ache jenna oloitna aaj jo facilities hai, the school facilities, basically they are inappropriate. Computer lab, science lab, playground, आज ही सुविधा बारीक जनतेक भुरग्यांक फावो जावपाक जाय आशिल्ली. And basic toilet infrastructure, this also is not in place. Because आज जरी तर आमकां उत्तरा मेळ्ळ्यार 1,360 of these buildings, 660, there is no structural audit. Whether they are unsafe, what happens to the future of the children, the Honorable Chief Minister needs to explain.
बालरथ जेन्ना बालरथाचेर आज मोठो बोवाळ जालो आनी त्या वेळार जे म्हज्या मतदारसंघात बाळ्ळीच्या गांवांत जेन्ना ही बालरथाचे जे प्रॉब्लम जाले आनी जी बस बालरथाची दीस बस जेन्ना ही टॉपल जाली त्या वेळार आमचे केपेंचे आमदार थिंगा पावले ताबडतोब थिंगा पावले आनी भुरग्यांक जायते भुरग्यांक मार लागलो आनी त्या वेळार जे ड्रायव्हर आशिल्ले ड्रायव्हर म्हणपाक लागलो स्टियरिंग लॉक जाला म्हणून मॅनेजमेंट म्हणपाक लागले की इट इज द एरर ऑफ द ड्रायव्हर मे बी आज दूख म्हाका जाता स्पिकर सांगपाक कित्याक आमी सावथ गोवा डिस्ट्रिक्ट हॉस्पिटलांतूय आमी ताबडतोब थिंगा गेले इतली भुरगीं थिंगा दे वर कंप्लिटली शॅटर्ड विथ द कंडिशन आनी माननीय मुख्यमंत्रीक हांव हायलायट करपाक सोदता जी आतांची थिंगा बस आहा इट इज अरावंड 14 years old मुखायल फॉग लायट पेटना स्पिकर सकाळ जो आहा काळखांत जे ड्यू जाता आनी तो ड्रायव्हर म्हाका खबर ना नेत्र सूख मेट जाल्या ताका चोवपाक कित्याक ते मुखायल्याक कांय दिसना दीस इज ऑफिशियली रिटर्न टू मी बाय दॅट पर्टिक्युलर मॅनेजमेंट आज मॅनेजमेंटाक जेन्ना मुखेलमंत्री म्हणटा 1.5 लाख रुपया दिता म्हणून बट हू चॅक्स वॉट इज द whether this maintenance has been done absolutely no one checks because whether the transport department who should be hold accountable कोणा दवरपाचो आनी आंत मुखेलमंत्री सांगपाक सोदता की जे ड्रायव्हराचे पगार वाडयला बट वॉट इज द एक्चुअल रिजन दिस इज समथींग दॅट इज व्हेरी सिरियस कित्याक जे 365 buses according to the latest reply that we got today 365 buses and 87 Kadamba buses are enrolled they move with this Balrat and these are very serious issues because zaite various schools engele due almost their rent is not paid to almost 8 crores buildings je unsafe hai 20 are in dilapidated conditions one higher secondary is in dilapidated condition speaker sir मुख्यमंत्री को जेन्ना education portfolio I think we need to look at this structural audit this is very important दुसरे जे स्पीकर सर स्पीकिंग ऑन द पुलीस आज म्हाका दिसता जे क्रायम रेट जे वाडला आनी फेटल एक्सिडंट जाता प्रत्येक एक दिसाक स्पीकर सर प्रत्येक दिसाक एक एक्सिडंट जाता why is this because of bad road engineering or I believe that the government should own this responsibility you can't just blame it on human error प्रत्येक दिसाक why is this happening is it bad engineering or what infrastructure needs to be changed I believe that the honorable chief minister needs to look at it je fatal accident hata hai we say drink and driving how many alcohol meters have been provided to the police department this is a big question mark speaker sir je maka dista amche the O Herald they have reported that Goa has the lowest crime detection having lowest crime detection because they lack scientific investigation and the pendency of the cases is 90%. Aj, this is a shocking thing that is happens because je law and order je problems ala in the police department. What needs to be taken? Oitai thinga police loka pettai, bara pettai, shopan pettai, hui ametting pettai. So this has to stop. We are setting a bad example. Aj jenna you have asked to social welfare. In social welfare, Speaker sir, last time we were promised by the Honorable Chief Minister that he would clear the dues of the COVID victims. Je COVID victim je about 1 crore 14 lakhs, it is still pending. Aaj je relief medpa jai to the marginalized and the unorganized sector. Je ye lokank 12.5 crore diwpak jai Speaker sir, ye barik loka je janteche poishe kityak dil nahi. Maka dista these are the latest figures that we have received speaker sir atal ashram scheme ha for ST SC OBC economic weaker section ही form बोले 9 crore रुपया लोकांले दिवपाक आहे तो when जेन्ना आमी social welfare ची सद्दां प्रत्येक टायमाक उलयता त्या वेळार आमी सांगता की बाबा हेंगेले पयशे जे they are dependent on it प्रत्येक म्हयन्याक ते वखदां हाडपाक गॅस सिलिंडर हाडपाक आमचे कडेन तुमचे कडेन येता आसतले सगळे आमदारा कडेन येता that there is a delay and somehow the priority of this government is to have an event but they don't see Speaker sir म्हणजे फक्त आमी सप्लिमेंटरी डिमांड खंयच्या एका मागला पळय न्हू
ताजेरूच उलोवचें मागीर सोशल वेलफेअर मागील मग तुवें ना तूं पूर्ण हाजेर उलयता ना ना हांव सोशल स्पेसिफिकली सोशल वेलफेअर इंचार्ज तेच माग केले तूं होम डिपार्टमेंटाचेरूय उलयलो नो पुलिसाचे उलयला हांव पुलीस आहा चॅक कर खंय पुलीस मागला आमी स्पीकर नंबर 17 पुलीस चेक तू डिपार्टमेंट आसा तेचेरूच उलय, म्हाजें इतकेंच म्हणणें आहा. वॉट एवर इज मेन्शन आय एम स्पीकिंग ऑन दॅट ओनली अरे तेच उलयता हांव स्पीकर सर हांव अभ्यास करून आयला चॅक केलें स्पीकर सर जे विथ रिगार्ड्स टू जे इलेक्ट्रिसिटी आज जेन्ना सकाळच्या वेळार आमी जेन्ना एक प्रश्न केलेलो दॅट almost 1,460 crores and we demand that there should be a white paper on all these जे लोक जे हिंगा जे म्हाका दिसता हे बिलां लोकांक जे प्रॉमिस केल्ले मुखेलमंत्री प्रॉमिस केल्ले की दॅट ही वूड नॉट हे जे प्रायस हायक आहा करपा ना म्हणून पूण आज कितें जाता स्पीकर सर बारीक जनतेक म्हाका दिसता खूंय ना खूंय प्रयत्न केला स्पीकर सर there seems to be basically जे outstanding dues आहे इरेटिक पॉवर सप्लाय जो लोकांक जाता तुकाय खबर आहा जेन्ना आमी पावराचे उलयतना दुबाव ना की दॅट इज अंडरग्राउंड केबलिंग टेकन इन ऑल द कॉन्स्टिट्युएन्सीज बट जे रिइन्स्टेटमेंट जावपाक जाय तें तितून ना रस्त्यार रिइन्स्टेटमेंट ना पूण सगळे फोण मोण गेले म्हज्या मतदारसंघांत सगळ्या कडेन गायले फातोर्डा गेला वेळ्ळे गेला आनी आख्या रस्त फोन उडयले हे रिइन्स्टेटमेंट कोण करतलो स्पीकर सर दीस प्रोविजन हॅड टू बी मेड सो आय रिक्वेस्ट दी ऑनरेबल चीफ मिनिस्टर दॅट वॉट प्रोविजन इज टू मेड विथ रिइन्स्टेटमेंट ऑफ दीस रोड इज व्हेरी इम्पॉर्टंट स्पीकर सर हेल्थाचेर उलयतना जे शॉर्टेज ऑफ डॉक्टर्स इफ यू लूक देर आर इन साउथ गोवा डिस्ट्रिक्ट हॉस्पिटल देर आर 143 पोस्ट देर आर वेकंट 157 पोस्ट देर आर ऑन कॉन्ट्रॅक्ट बेसिस दिस इज द रिप्लाय दॅट वी आर गिवन आज स्पीकर सर जे there are several cases sometimes where discharge is given prematurely because to accommodate serious patients in the ICU तुकाय फोन येता आसतलो that sometimes then we have to tell the health minister or his office but speaker sir the infrastructure that we have created is not enough people are falling sick म्हाका दिसता this is something that is very very important women and child जे लाडली लक्ष्मी जे म्हाका दिसता governor address said about 80,000 beneficiaries have been given but how many in this year have not been given to the extent of almost 12,000 beneficiaries are not given 12,000 beneficiaries of ladli lakshmi are waiting for that due that they need because jenna general administration jenna ami uloita त्या वेळार म्हाका दिसता there seems to be a collapse and basically events are happening day in day out how many more events are there I think the honorable chief minister needs to tell us जे MLA led जे PWD चे उलयतना MLA led जे आमगेली जो स्कीमी आहे दुबाव ना मुखेलमंत्री signing and giving priority but whether this will happen जी फाईल तो खबर आहा आज one tender that is passed takes almost 8 months to 10 months for they to get the final work order इतले these are serious issues because हुई ना हुई म्हाका दिसता that this government has failed. With regards jenna, there is a mention also of WRD. आज जेन्ना म्हादयचे आज जो मोठो प्रॉब्लेम आसा आनी हो मोठो प्रॉब्लेम रिजॉल्व करपाक आमी स्पेशल सेशनाक उलयल्ले स्पेशल दीस घेतलेलो टुडे द म्हादय कमिटी इज डिफंक्ट इट इज डॉर्मंट इट इज स्लिपींग आनी गेले ते विधानसभेन मुखेलमंत्रीन अनाउन्समेंट केल्लें जे प्रवा म्हणून हे ऑफिस जे सेटअप जालें आज तेजी हाल कितें स्पीकर सर वॉट इज द रियलिटी द रियलिटी इज दॅट वी हॅव कॉम्प्रमायज्ड आर म्हादय स्पीकर सर बेसिकली चड उलयना पूण मुखेलमंत्री कडेन हांव मागतां की देर आर लॉट ऑफ पीपल ऑल्सो हूज बिल्स हॅव टू बी सेटल्ड इन वेरियस डिपार्टमेंट्स I believe that you should ensure that what supplementaries have been asked are fully the grants to be magla they are fully utilized. Thank you, Speaker. Speaker sir, supplementary budget म्हणते बजेट जेन्ना सरकार आपल्यान एस्टिमेट केल्ले ताचे परस चड पयशे मोडूंक सोदता हे प्रेझेंट सप्लिमेंटरी बजेट जर पळयलें जाल्यार अशें दिसता की पयशे कॅपिटल एक्सपेंडिचर म्हणून मोडल्या म्हळ्यार सरकाराक जाय जाल्यार मेजर डिसिजनां घेवं येतात आतां सरकाराक हे कसलीं डिसिजनां घेतलीं त्याच्या खातीर हे एडिशनल कोट्यांनी रुपया जाय पडले आनीक ही
खंयची घेवंक जाताली जी घेवंक ना ती आमच्यान पॉयंट आवट करूं येता. फॉर एग्जाम्पल स्पीकर सर, रिस्टोरेशन ऑफ टेम्पल्स. आतां हेरिटेज टेम्पल्स खूब आसात. 20 कोटी रुपया जाले 2 वर्सां अलॉट जायत आसा. LAQ रिप्लाय अशें म्हणटा की नॉट अ सिंगल रुपी हॅज बीन स्पेंड इन द लास्ट 2 years. देवळां ही सो कसलें राम राज्य हें आतां स्पीकर सर? जंय एक्झिस्टींग देवळांत तुमी इग्नोर करता आनी राम राज्यान कसलें करूंक आयले उठल्या तुमी. सेकंड स्पीकर सर, मुखेलमंत्र्यान आपले रेडिओ प्रोग्रामान सांगलें की आपूण अयोध्येक धाडटा म्हण देव दर्शनाक. मागीर 20 जानेवारीक ताणें परतें म्हणलें की आपूण हें धाडटलो म्हण. हांवें एक प्रश्न विचारलो स्पीकर सर, वेदर गव्हर्मेंट इज कन्सिडर्ड प्रोवायडींग सिनियर सिटीजन्स द ऑपॉर्च्युनिटी टू विजीट अयोध्या अंडर द मुख्यमंत्री देवदर्शन योजना. तुमची रिप्लाय आयल्या नॉट येट डिसायडेड. स्पीकर सर, त्या सायडीन आमचो विकास पुरुश पळय म्हणटा आपूण धाडटा म्हणून. सरकार धाडू धाडनाका, तो आपूण धाडटा म्हणटा. तो सगळ्या लोकांक त्रासान घालूंक उठला. विश्वजीत, तुजें उलयता बाबा, तुका प्रेज करता हांव. विकास पुरुश म्हणून तो लोकांक धाडटा म्हणून अयोध्येक. सरकार स्कीम काडचे पयलीं तूं धाडटा म्हणून. स्पीकर सर, आतां रिलीजन, कल्चर, हेरिटेज म्हणटा ते सगळ्यान मोस्ट इम्पॉर्टंट टेनेट्स ऑफ गोंयकारपण. आमी ते प्रिजर्व करूंक जाय आनी प्रोपोगेट करूंक जाय. स्पीकर सर, सेव ओल्ड गोवा एक्शन कमिटी म्हणटा ती एक इल्लिगल बंगल्याच्या अगेन्स्ट कॅथेड्रलाच्या बफर झोना खातीर झगडटा. तांची झगडी चालू आसतनाच एक IPP प्रोजेक्ट अप्रूव जालो नेक्स्ट टू द अवर लेडी ऑफ मॉन्ट. ताजे सायडीन आनी एक प्रॉपर्टी 17/2 तुमी कन्वर्ट केली. सो स्पीकर सर, एक कितें जालना, खंय हेरिटेज तुमी राखतात आनी ही हेरिटेजी खातीर तुमी पयशे मागूंक सोदतात. सो स्पीकर सर, अशें दिसता की जंय जाय थंय तुमी विसरतात. 7th पे कमिशन म्हणटे आज मेरेन KTC आनी IDC एम्प्लॉइजांक मेळूंक ना. KTC मागता की आपले PF रिस्टोर करचे 12% टोटल सॅलरीच्या. तांकां म्हाका दिसता 250 नव्यो बसी जाय. फ्लीट एक्सपांड जावंक जाय, पूण ताजे खातीर तुमी पयशे मागूंक ना. अशें दिसता स्पीकर सर की खूब एश्युरन्सीस, चड करून आमचो एश्युरन्स कमिटी चेअरमॅन सुशेगाद बसला हांगा. ते एश्युरन्सीस कितली एश्युरन्सां दिल्या ती सरकार पेंडींग, सरकार ती इग्नोर करता आनी आमदारूय सुशेगाद बसला. स्पीकर सर, आतां मेन एश्युरन्स पेंडींग करपाक कितें सरकाराचो एक्सक्यूज की वी डोंट हॅव मनी. यू डोंट हॅव मनी, पूण सप्लिमेंटरी बजेटान तूं मागत ना. सो स्पीकर, रियलिटी अशी आहा की जे ओपोजिशन लिडरान सांगला ते भशेन की तुमी इकॉनॉमी मिसमॅनेज करतात आनीक तुमी फक्त इव्हेंट करतात. पूण जाता तितल्या लोकांक तुमी गुंगेन दवरतात की सगळें बरें चल्लां आनी फेस्तां चालूच दवरुया म्हणून. फेस्तां सोंपत नात तुमची स्पीकर सर. एक सोंपता दुसरें स्टार्ट. हांव मातशें मागता स्पीकर सर, हें प्रायम मिनिस्टर बी वतकर ते होल्डिंगां मारपाची कमी करा. ती होल्डिंगां तुमची तोंडां पळोवन लोकांक वाज आयला. फक्त तोंडांच दिश्टी पडटा, नवे फोटो, नवी तोंडां. ही कितें आसा स्पीकर सर? एग्रीकल्चर म्हणटा, एग्रीकल्चराचेर इतली तुमी होल्डिंग लायली. थंय भितर कांय ना, लोकूच ना फेस्टिवलाक. अरे आतां हो एक्वा हे देवळें जालें, थंय एक्वेरियम बरो आहा म्हणटात. नुस्तेकार तो आमचो एकलो कोण भाशण दिवपाक गेलो तो म्हणटा फुडें कोण मनीसूच ना. हें कितें स्पीकर सर? मातशें असले वेस्टफूल एक्सपेंडिचर करूं नाकात. म्हाका खबर आहा की इलेक्शना खातीर हें करचें पडटा तुमकां. इलेक्शन जावन तरी पांय पडटा मातशें बंद करा आनी खंय जाय थंय पयशे मातशे मोडा. आतां ते विकसीत भारत म्हणटा उगीच जावचें ना इव्हेंट करून. विकसीत भारत करपा खातीर ना जाल्यार प्रधानमंत्र्याक आपयत रावचो पडलो. आमच्या मतदारसंघात प्रधानमंत्री येता आनी विकसीत जावपाक लागलां. तशें तुमी मातशें करा. आनी एश्युरन्स कमिटीचें स्पीकर सर मातशें हें करा की आमदार बिमदार अशें सुशेगाद जाले तांकां एश्युरन्स कमिटी चेअरमॅन करप ना. तो कांय घेना, कित्याक घेना तें कळना म्हाका. खंयचें एक एश्युरन्स सरकार पाळना आनी रेजिनाल्ड लॉरेन्स पावडो सुशेगाद आहा. तोय आतां बरो जाला, जड जाला आनी हें आहा कितें तो दादोशी जाला, दादोशी. आनी तोय म्हणटा कितें इन्वेस्ट गोवा. स्पीकर सर, गेले खेपे एक तें हें जावन गेलें कसलें तें फेस्टिवल, तें जावंकूच ना. ताजें कांय जावचे पयलीं इन्वेस्ट गोवा म्हणून नवें हाडलें. थंय इतलें इन्वेस्टमेंट आयलें म्हणून क्वेश्चन घाल्यार कांय मेळना. सो म्हाका स्पीकर सर हें रडगाणें चालू दवरपाचें ना. बाबा तो इव्हेंट तुजो आनी त्या इव्हेंटान रेजिनाल्डाचोय फोटो आहा तें पळोवन म्हाका आनी वायट दिसता. ताजे डेब्यू फोटोचेर तरी म्हाका पनवत लावपाची नाका म्हणून हांव आतां हाजेरूच बंद करता. पूण स्पीकर सर, तुमी बी मातशें सांगा. तुमी त्या दिसा सांगिल्लें आहा ट्रायबल डिपार्टमेंट हें तें तुमकां पसून दिसपाक लागलें. जेन्ना स्पीकर उलोवपाक लागता तेन्ना तुमकां कळूंक जाय
कितले आमचे दुखता आनी कितली एश्युरन्स सरकारची पेंडींग आहा ती देव बरें करूं. शिवेंजी वेगस. ते सांगना बरें जालें तें जालें. स्पीकर सर, जे भाशेन आतां हे 2023-22 बूक डिमांड्साचो 2024-2025 आमकां नाका स्पीकर सर. हें आज मातशें सगल्यांनी एक करपा जाय आनी म्हाका दिसता सीएमानूय एक बजट जो येतलो मुखार नेक्स्ट फायनान्शियल, he has to make sure that his department makes the budget in such a way that next year ह्या रिकॉर्डा उरपा जाय. आमी सांगताय तें नेक्स्ट इयर आमकां येवपा शिरी पडना तेन्ना म्हाका दिसता आख्खो डिपार्टमेंट आनी हो सरकारा गेले म्हाका दिसता वी वील एबल टू एटलीस्ट इवॅल्युएट वॉट दे आर डुईंग. नेक्स्ट स्पीकर सर, जे फंड्स आमी एलोकेट करता ते फंड्स आतां आमी चोयतले जाल्यार 2 वर्स पयले जे CAG रिपोर्ट येता, जे एनालिसीस येता, 60% of the funds is utilized, 55% funds is utilized, 40% not utilized. Because I think it is very important. I can take only example of electricity power department as an example, because they also meant in our government can utilize so much of funds which is allotted. Why the other departments are not able to utilize? So maksada implement korbache am ye target घेवपा जाय that whatever funds are going to be allotted for this budget, PWD, WRT must ensure that 80-90% of the funds, otherwise you have to put up a system in place. कित्याक जायना हे? So स्पीकर सर, हे वर्क ऑर्डर्स म्हणटाय त्यो भायर येवपाक जाय. सगळें खबर आहा इलेक्शन येवपा आहा, सो 60 days ओ कितें दीस आहाय तितले आमकां वर्क ऑर्डर त्या दिसार मेळपाना. सगळें खबर आहा आनी कितें जावपा आहा. सो हे फायनान्शियल इयरा सगळें कितें ते उमके दीस उणे जातले ते सगळ्यांक खबर आहा. सो त्या दीस एकोमोडेट करून वर्क ऑर्डर्स हे फायनान्शियल इयराच्यो नेक्स्ट इयर 31st March जाचे पयलीं येवपाक जाय आनी 80-90% all the budgets has to be utilized. So there is no question that budget is remaining. Same way, Speaker sir, ताजी budget आसपाक जाय सगळे भुरग्यांक ना कसलो फायदो स्पीकर सर. बिकॉज गोवा स्टेटान आज 37th नॅशनल गेम्स जाल्ल्यो, आमगे भुरग्यांक इतली पार्टिसिपेशन मेळ्ळें. नाव दे आर रेडी टू पार्टिसिपेट फॉर द 30th. पूण आमकां पयशे आसनाय. हे पयशे सिक्युअर जावपाकूच जाय. कित्याक स्पीकर सर, गेले त्या बजेटांत आमी चिंतून ना कडेन जातलें. पेरंट्स रेडी आसल्यो पयशे दिवपाक, पूण आमगे ह्या वाटेनसून अप्रुवल्सूच जायनाय. सो हे येत्या वर्साकूय इंटर स्कूल आसतलें. सो हे सगळें जावपा जाय. नाजाल्यार स्पीकर सर, समवे देर इज अ फेलियर. वॉट इज द पॉयंट? येदोल इन्फ्रास्ट्रक्चर आमी रेडी केलो 37 नॅशनल गेम्साक आनी आतां ती भुरगीं सगळीं रेडी आहाय आनी काय बरें ती कोट्यांनी आतां 600 कोटी थिंग ONGC को घायले ही. एल्टन सांगतालो, एल्टना बरी खबर आसत ती, कित्याक तो आतां हाल म्हळ्यार आनी कडेन वाडटले हितून ते आतां तेम सांगपाचें. सो लेट अस सी स्पीकर सर, दीस मनी हॅज टू बी पूट करेक्टली स्पीकर सर. नेक्स्ट स्पीकर सर, सेंट्रल गव्हर्मेंटाक बजेट आमकां हाडून आमगे नॅशनल गेम्सां भुरग्यांक देखून धाडूं जाता स्पीकर सर. हें आमगे बजेट म्हणटा तें दीस इज वी हॅव टू प्लॅन. सेंट्रल म्हणटा तो फकत इव्हेंटू करपाकू. सेम वे स्पीकर सर, वेन इट कम्स टू एड्युकेशन स्पीकर सर, व्हेरी स्पेसिफीक सगल्यो अंगणवाड्यो अपग्रेड करपा जायो. सगळे आमगेले जे न्यू स्कूल्स आहाय आतां, जी आतां NEP बारार लिंक जातली, गांवच सांगत तुका विलेज level schools has to be upgraded speaker sir. हे आम सांगून थकले speaker sir. This has to be put somewhere. We have to stop speaker sir. Secondly, when it comes to education speaker sir, NOCs जे उरलो आहे पेंडिंग, टीचर्स हांगे NOC मेळ नाही speaker sir. हे स्कुलांनी टीचर्स रावताय एम्प्लॉय जावपाक, कितें जाल्यार फायनल करपा जाय. दिस 2024-2025 budget has to close these topics. We should not repeat this speaker sir. This is a request where education is concerned. जितले पेंडिंग आहे तुम दियाय आनी प्लेसीस ऑलरेडी LOP उलयलो तेजे कंडिशन्स, हांव ते कंडिशनाचे उलयना, ते अपग्रेड कराय स्पीकर सर. तेंची प्रॉब्लम सगळ्यांक खबर आहा. द प्रॉब्लम इज ते ड्रायव्हर कोटेशन हाडून दिताय स्कुला कडेन, ते स्कूल मागीर ते कोटेशन अप्रूव कोता कोना, त्यो सगळ्यो गजाली. ह्यो बस आम मेंटेन करुया न्हू स्पीकर सर. आम कदंबा कोताय मेंटेन, आम सगळे आमकां ते आमच्या आंगार घेया स्पीकर सर. भुरग्यां पासो तें हितू हांव तूं कोण बॉल पास करून फायदो ना स्पीकर सर. वी हॅव टू फायंड अ सोल्युशन. बालरथ बस आम मेंटेन करुया, आंगार घेया. आनी स्पीकर सर, कितलींशीं स्कुलां आतां बंद पडली स्पीकर सर, बिकॉज देर आर नो बसीस. मुगे कोरमणी इस्कॉल आहा, सेक्रेट हार्ट ऑफ जीसस हाय स्कूल स्पीकर सर, थिंग बस ना. भुरगीं ड्रॉप जाताय. गेल्या त्या वर्साकूय ड्रॉप जाली, ह्या वर्साकूय ड्रॉप जाताय. मुगे रिक्वेस्ट स्पीकर सर, ह्या बजेटां म्हाका एक बस दिवची. ते बालरथ बस कार्मोना आमगे सेक्रेट हार्ट ऑफ जीसस हाय स्कूल आहा स्पीकर सर. सेम वे स्पीकर सर, पंचायत रिलेटेड हांवें ऑलरेडी पंचायत मिनिस्टराक सांगलो, इज व्हेरी कायंड. पूण ह्या बजेटाक मातशे ते पयशे घालाय. आमकां सुराले पंचायत घर बांदपा जाय. ऑलरेडी अमेंडमेंट हाडला. दॅट अमेंडमेंट वीच इज बींग ब्रॉट, इट इज गोइंग टू हेल्प अस टू बिल्ड दॅट सेरावलीम पंचायत घर. सो आमकां ते फंड दिवचे स्पीकर सर.
so that we can clear that. Police speaker sir, 60%चेर कोलवा police station चलता speaker sir. कित्या चलता कित्ते म्हाका कांय कोणा speaker sir. आणि चलत ते कासार जाता speaker sir आणि ते कासार जावन मागीर तेंका तो रिपोर्ट बरोवपाक कोणा speaker sir. Because they are tired. तेंका खबर ना. मनीस हुंय मोता आनी हुंय कितें बरयताय speaker sir. कित्याक ते टायर्ड जाला आसताय. सो तेंका खबर ना speaker sir. हे प्रॉब्लम जाला speaker sir आतां. आनी हेजे इन्व्हेस्टिगेशनूय जावपा जाय. खरें टायर्ड आय वो कितें कोताय ते. थर्ड स्पीकर सर हेल्था सर्विसीस स्पीकर सर आय थिंक हांव आनी चड उलयना हेल्थाचेर आमगे जो मॉडल आहा दिल्ली मॉडल मान्य जायना स्पीकर सर पूण मुगे फूल थँक आहा हेल्थ मिनिस्टराक की गोवा मॉडल करपाक स्पीकर सर ते गोवा मॉडला आमगे चालू आहा पूण तितू ते मॉडल आहा स्पीकर सर ते साउथ गोवा डिस्ट्रिक्ट हॉस्पिटल ना ते घालूं जाय ते मॉडला स्पीकर सर प्रत्येक सब हेल्थ सेंटरान स्पीकर सर कॅटरॅक्ट ऑपरेशन दवरूं जाय प्रत्येक हितू एक एमर्जन्सी केअर सेंटर प्रत्येक सब हेल्थ सेंटरान एमर्जन्सी केअर सेंटर म्हाका कोण दित म्हूण स्पीकर सर पूण हांवें सेल्फीश जावपा जायना म्हाका कोण दी तेंकांय दिवपा जाय तेंकांय ते तुगेले गांवां करूं जाय स्पीकर सर सो आय थिंक हे हेल्थ मॉडल करया गोंयच मॉडल आमगे दिल्ली मॉडल करपा नाका तुमकां प्रॉब्लम ना बट म्हाका सदां वी हॅव टू तितू थोड्यो वस्त नाय सो त्यो वस्त घालूं जायो साउथ गोवा डिस्ट्रिक्ट हॉस्पिटल एड करया आमगे ECS तें म्हाका कोण दित म्हणला तेंय एड करया येलो डायलिसीस युनिट कोण दित म्हणला सो आय एम फुल्ली विथ द हेल्थ मिनिस्टर टू मेक गोवाज हेल्थ मॉडल आमगे दिल्ली मॉडला भाशेन कंपेर करसून तुगे करया बट म्हाका सगळे कोण जे म्हाका कोता ते सगळे गोंयचे पासत करप डायलिसीस युनिट म्हाका कोण दित म्हणला ECS कोण दित म्हणला सो आय एम फुल्ली रेडी टू हेल्प the health minister so that we can make this Goa model. Because ह्यो जायत्यो गोश्टी आहा हांव थोडें लास्ट वायंड अप कोता पोर्ट्साचेर बिकॉज सर बिटोना जे आमगे बिल्डींग आहा ते बिल्डींग बिटोना ती कॉलेज करपाक आनी फूल फ्लेज करपाक मॅरिटायम कॉलेज करपाक आय थिंक लेट अस डू इट स्पीकर सर आय कम फ्रॉम द मॅरिटायम फील्ड आनी लेट अस इंट्रोड्यूस देर इज लॉट ऑफ पोटेंशियल फॉर मॅरिटायम सेगमेंट लॉट ऑफ पीपल आर रेडी टू कम टू गोवा इन्वेस्ट we are organizing a lot of programs so that people can come and invest in Goa. पूण आम ह्यो फॅसिलिटीज दिवपा जाय स्पीकर सर MMD जाय स्पीकर सर वास्को आमकां हें सांगलो आमा मॅरिटायम हितू सो MMD फुलफील करपा वो रिक्वेस्ट ह्या वर्सा आम करया स्पीकर सर हे MMDचो वी हॅव ऑल्सो स्पोकन टू श्रीपद भाऊ लास्ट म्हणटा तें स्पीकर सर टुरिजम रिलेटेड आनी वॉटर रिसोर्सीस स्पीकर सर मादया सगळे उलयले पूण मुगे ती वार्का क्रीक आनी कोलवा क्रीक हेजी वास माता स्पीकर ही साफ जायना आनी सगळे मुठाय हांव साफ करना स्पीकर सर हांवें साफ करपाची क्रिकू हांवें सोल्युशन दिलो ती सोल्युशन मार्गे मुठाय ते हांवें जिओ प्लग करपाक जिओ बॅग्स घान रिवर साला दाखयलें ते प्लग करूं जाता पूण इतली म्हारग बरें म्हारग न्हू जा सवाय सोल्युशन तूं माडाय न्हू स्पीकर सर आतां कोलवा क्रीक मेळा आहा हांवें सांगिल्लें मानाय घालया म्हयन्या आनी ते साफ करया ओपन करया मॅन्युअली क्रीक म्हारग आहा म्हणटाय गोडे 15 लाख रुपये जाय म्हयन्याक सॉरी 15 लाख म्हारग दिसता जाल्यार तुम सोल्युशन पूण हाडाय हिंग कोण येताय इतू वर्सां हेंगे अंकल सगल्यांनी 30 वर्स ते क्रीक पाड करून दवरलो आहा स्पीकर सर युरी आसोता अंकल म्हणटरी पूण कितें करया स्पीकर सर आतां सगळे भुरगे उठ्ठाय आनी मुजे चोटाय पूण स्पीकर सर काय आमगे वी हॅव टू क्लीन दॅट क्रीक स्पीकर सर सो आय थिंक लेट अस युनायटेडली वर्क स्पीकर सर टुरिजम इज अनदर बीग सेगमेंट आख्खे टुरिजम कोस्ट म्हाका लागता आम इतली रेव्हेन्यू हाड दिता ह्या सरकारा स्पीकर सर आम इतली रेव्हेन्यू हाडून म्हाका खबर आसना टुरिजम बाट खूंच कोणा दिताय ते स्पीकर सर दिस इज अ बीग प्रॉब्लम एंड आय थिंक एडमिनिस्ट्रेटिव्ह बिगस्ट प्रॉब्लम हांव नको रुलींग आहा तेंका खबर मेळटा जाल्यार पूण स्पीकर सर हांव फकत मागता कितें गॅजेट नोटिफिकेशन येता कितें बाटाक तुम कोताय कितेंय तुम जोरी तोरी ट्रान्सफर कोताय ट्रान्सफर ऑर्डर येताय ह्यो सगळी नोटिफिकेशनां गॅजेट तुम सगळे आमदारां ईमेल करचो एक ऑटो सिस्टम घालचो सो दॅट वी कम टू नो so that we all come to know what is happening because it is in public domain but it doesn't take an additional steps because sir if you put everybody in copy and you send things so that we can get information kit zada tugele constituency tugele tourism department and वस्त टेंडर गेल्यो आणि टेंडर झाले टेंडर कोताय स्पीकर सर श्री निलेश काब्राल we have to follow some systematic approach आमदारा खबर आसना फिशरीजा मुनीस येताय आणि थिंग गोर मार्किंग कोताय CRZ आमदार म्हणटा तो कित्याक दवरलो तुमी why are we hiding you have to inform speaker sir so ह्यो गोष्टी include करपा जायो सदा this is the end of this next whatever I had to speak speaker sir thank you speaker sir first of all I'd like to congratulate honorable chief minister for bringing in new capital budget heads whether it is revenue or capital inside this supplementary demand. But Speaker sir, I just first of all congratulate him for PWD. He has brought in Central under NRDC
money for rejuvenating Zuari River, and he has made a provision for 150 crores, 15 crores. But I would really like to see that the statement जो आसा मातशें टोटलिंग मातशें चुकला. So 25,000 कोटी जे 2,000 बरयला पळय, if you go to see, the total मातसो सारको करपाक जाय दिसता म्हाका. तो मातसो सारको करून घेवचो, सीएमाक मातसो रिक्वेस्ट करता. दुसरी गोष्टी आसा पेज number 14, public works on the total capital expenditure. If you see the total is zero wrong asa. Must say Speaker sir, but Zuari River in Goa, NRCP under, त्याने जे ग्रांट हाडपाचो प्रयत्न केला आनी तो घालता ताका कॅपिटल बजेटाक जे प्रोविजन दवरलेले आसा म्हाका दिसता आनीक आमकां पयशे हाडूंक पडटले कित्याक जुवारी रिवर जे आसा हे खूब कडेन त्रास जाता आनी खूब कडेन ते सारके करपाक जाय. सो सेंट्रल जे पयशे आसा जाल्यार म्हाका दिसता आनी हाडूंक पडटले. स्पीकर सर रेव्हेन्यू जे हांव पळयतालो स्पीकर सर ताका एडमिनिस्ट्रेटीव सर्विसीसाक ₹1,000 म्हणून दाखयला. हांव इतले सीएमाक विचारूंक सोदता की रुका अंडर नॉर्थ गोवा एडमिनिस्ट्रेशन, सावथ गोवा एडमिनिस्ट्रेशनान पयशे पंचायतीचे आनी म्युनिसिपालिटीचे घेतलेले ते आज पासून तांकां परतून करूं ना. स्पीकर सर ते मातशें सीएमान लक्ष घाल कित्याक नॉर्थ गोवाचे तुमी घातला हांगा थोडेशे पयशे पूण सावथ गोवा कांयच घालूं ना. रेव्हेन्यू बजेटानूच ₹1,000 घातला. ते पयशे स्पीकर सर ते लोकांक तेंचे पयशे. स्पीकर सर हांव म्हाका दिसता हो इशू परतून हाडपाचो प्रयत्न करतालो सीएमाक आनी रेव्हेन्यू मिनिस्टर आज ना. सो हो रेव्हेन्यू मिनिस्टर ना म्हणून सीएमाक सांगता तेंचे म्हजे मतदारसंघात पयलींच म्युनिसिपालिटीचे ऑक्ट्राय काडल्या आनी तांकां रुका अंडर जांकां रेग्युलरायजेशन केलां ऑलमोस्ट 65 लाख रुपीज कुज्जोरे म्युनिसिपालिटी दिवपाक जाय. शेल्डे म्युनिसिपालिटीचे शेल्डे पंचायतीचे ऑलमोस्ट 55 लाख रुपीज दिवपाक जाय. स्पीकर सर सर एक बरी गोष्ट केल्ली आसा पूण पयशे कलेक्ट केल्या ते तांकां दिवपाक जाय आनी हांवें जेन्ना पळयतालें पंचायती मिनिस्टरानूय तांकां दिवपाचें प्रोविजनूय करूं ना आनी रेव्हेन्यू मिनिस्टराचेर दिवपाचें प्रोविजन करूं ना. एटलिस्ट आतां फुडल्या बजेटान हे घालचे तांकां ग्रांट इन एड ना. स्पीकर सर ग्रांट इन एड म्हणटा तो हांवें पळयला कोणाक दिवपाक पंचायत मिनिस्ट्रीन कोणाक जाय तांकां दिता कोणाक नाका ते दिना. पूण हो सिस्टम मातसो फुडल्या बजेटान आतां हो म्हणटा सप्लिमेंटरी बजेट आतां दितले दिसले म्हाका स्पीकर सर पूण ते दिना. पूण फुडल्या बजेटान ऑनरेबल सीएमान लक्ष घालून तेंचे जे कायदेशीर पयशे आसा रुकाचे अंडर कलेक्ट केल्यार प्रोविजन करना जाल्यार कशें जातलें. स्पीकर सर चड कांय उलयना मागीर फुडें मागीर उलोवपाचो ऑपॉर्च्युनिटी आसतली पूण हे करेक्शन मातशें करचें अशें रिक्वेस्ट करता कित्याक हो जो बूक आसा तो रिकॉर्डाक उरता. टोटलिंगान पेज नंबर पळय सांगला हांवें टोटलिंगान ना पेज नंबर सांगला मरे PWDच्या हितून आसा पळय तो 16 का 14? 14 14 पेज नंबर टोटल कॅपिटल एक्सपेंडिचर वयर पळय स्पीकर सर ते वयर कितें बरयला आनी सकयल टोटल कसो मारला तो पळय लॅक्सांनी आनी कसो जाला तो मागीर फक्त 250 लाख जातले ते. सो एनी खूब अशें आसा बुकान खूब मिस्टेकी आसा ते मातशें अनेकदां ऑनरेबल सीएमान वाचच्यो आनी सारके करून घेवच्यो अशें रिक्वेस्ट करता. 14 Next. वयर कितें आसा. थँक्यू स्पीकर सर. श्री कार्लोस फेरेरा. Honorable Speaker, the budget pass केलो तेन्ना हांवें सांगलेलें they will come with a supplementary budget and they come with a supplementary budget. I'll speak on demand 85 that RDA चे आमचे कितले proposal वयतात थिंगा वर्सा pending आसा. See, I don't mind you increasing the budget, but budget should be realistic looking at the proposals and what can be done, what is pending. कित्याक आमचे मागीर वर्सान उरता मागीर परत धाडटात रिवायज कर आनी परत धाड आनी अशें गुणवता फायल. So लोकांचे what is the purpose of RDA? Not to pay salaries of the staff, at least, and not the running cost of RDA office, but at least the budget should make provision for consideration of the proposals and we can definitely meet the demands of across the constituencies. In 56, demand 56 information, it's almost double which you are asking. But in information department, I think that lot of the money is being spent on events. And this event is causing loss and imbalance in your development projects. I think that if the government takes measures to show us how the budgetary allocation was actually spent on what was projected earlier for what it was to be put, and it was not after post facto approvals and having these events, I think it can be a healthy budget and we will not have to go in for supplementary budget.
In the tourism sector, that is demand number 78, a supplementary demand of 5,000 has been asked. I only want to point out there is uncontrolled these guest houses, which are causing loss of revenue to the government. It's also causing loss of income, which can be appropriated by the tourism department. You know of the recent 2 days back that murder of that Punjabi businessman which has taken place. And the statement of the police is he was involved in hospitality industry, renting out luxury villas. So if he was doing kind of business from 2015, which they say, and there was no registration, no records of these visitors who came, who stayed there and who have gone, and they're giving out. Imagine, because these bungalows, I know, even in my constituency, there are some bungalows which are being rented out per day for lakhs of rupees, but the department gets nothing out of the whole thing. They're not even registered under as commercial trade or are getting trade licenses. So naturally, they will not get from the tourism department under Tourism Trade Act. So Tej, I make a suggestion to the government that please make sure that, because you will not require to go in for supplementary budget, increase your demands when you can recover the money from these kind of leakages which take place. We have had a footfall of tourists. You hear the hoteliers complaining that tourists namun, but when you go out, you see a lot of people driving their vehicles, coming on the beaches, because they are all staying in these kind of guest houses which are not even registered. You can book them on the internet. You can come and stay and go. Nobody knows who has come and gone. This kind of situations will threaten the local population, because you never know what kind of crime rate increases with these people being around. Thank you. Shri Viresh Borkar. स्पीकर सर, ह्या सप्लिमेंटरी बजेटान खूब कितें कितें घातलां आनी खूब कितें कितें मांडलां, पूण स्पेसिफीक सांगपाक सोदता स्पीकर सर, आमचो बांबोळेचो ओवरब्रीज करपाचो आसलो फुलांची खुर्सा कडेन, आजून पर्यंत कांय जाल्लें ना. गेल्या त्या बजेटान आसलें आनी म्हाका खबर ना आतां फुडें कितें जातलें तें, कित्याक एवरी टायम फुडें फुडें दुखलीत आसा. सो तो बेगानच्या बेगान जावचो ही आमची मागणी आसा स्पीकर सर. तशेंच आतां हेल्थाच्या बाबतींत आमी GMC पळयता, GMCन जी कंडिशन आहा, फॉर एग्जाम्पल तुमकां सांगपाक सोदता, कॅज्युलिटीचे वयले सिलींग जे आसा ते पडलेलेच आसा. आनी एवरी टायम हेच्या पयलूय मिनिस्टराकूय सांगलेलें की ते सिलिंगाचें कितें तरी करपाक जाय म्हणून. पळोवपाक सारकें बुरशें दिसता स्पीकर सर. आनी मेन एंट्रन्स जे आसा ते कॅज्युलिटीचे आसा. तशेंच जेन्ना आमी बाकीचे बेड्स पळयता, आयज कॅज्युलिटीचेर इतलो लोड पडलेलो आसा. बाकीचे कलिग्सान सांगलां, सावथ गोवा डिस्ट्रिक्ट हॉस्पिटल, बाकीचे हॉस्पिटल्स, तेंचे सगळे जो पेशंट आसता ते GMCन हाडून दवरिता. सो हे जे लोड आसा तो कॅज्युलिटी आख्खी भरलेली आसता, भायर दवरचें पडटा. थोडे पेशंट भायर पासून उरता. हांव प्रत्यक्षात वचून पळयता. सो खंय ना खंय कितें ना कितें करपाचें पडटलें स्पीकर सर. तशेंच आमी GMCचो जो मेंटेनन्स आसा, आयज खूब कडेन गेले ते फावटी हांवें सांगलेलें, खूब कडेन मेंटेनन्स करपाक जाय. जे बिल्डिंग्स जावं GSIDC अंडर खूब मेंटेनन्स आसा, ते मेंटेनन्स कॉस्ट कोण बेर करता, कितें करता खबर ना, मात तें खंय ना खंय जायना. तशेंच सुपर स्पेशलिटी, आयज येदो व्हडलो सुपर स्पेशलिटी ब्लॉक बांदलेलो आसा. कितले ते फावट आमकां कंप्लेन्स येयली, ते म्हणजे लिफ्टीची. लिफ्ट चलत ना खंय, एकूच लिफ्ट चलता, बाकीचे लिफ्ट चलना. कितें लिफ्ट आसा पण एकूच लिफ्ट चलता. सो येदो व्हडलो ब्लॉक बांदला तोय सारको ना. तेजे लास्ट टायम सिलिंगूय पडलेलें तेंय पळयलां. सो जे मेंटेनन्स आसा, जावं तितून फॅसिलिटीज सुरवात करपाक जाय, जावं OT करपाक जाय, बाकीची फॅसिलिटीज सुरवात करपाक जाय. तें इम्प्लिमेंटेशन आजून पर्यंत कित्याक जावंक ना. एवरी टायम ते सांगता आमी इम्प्लिमेंट करता, केन्ना जातलें हो एक व्हडलो क्वेश्चन मार्क आसा. कारण एवरी टायम बजेटानूय घालता, बजेटा फुडेंनूय तें कांयच जायना. स्पीकर सर, आमी मंडूर आमचो जो हेल्थ सेंटर आसा, हेच्या पयलू हांवें रिटर्न मेमोरेंडमूय दिल्लें मिनिस्टराकूय की हो हेल्थ सेंटरान जो लेबर रूम आसा, न्यू हेल्थ सेंटर बांदलेलें, पण आतां तेका ऑलमोस्ट वर्सां जालीं, पण आजून पर्यंत तेका लेबर रूम जो आसा तो पयलींच्यान आसलो तो आजून पर्यंत जाल्लो ना. तशेंच एम्ब्युलन्स प्रोवायड करपाच्यो, एम्ब्युलन्स थंय जाय आसा, त्यो एम्ब्युलन्सीचे मेमोरेंडम दिला, बट तें आजून पर्यंत जाल्लें ना. बाकीचे फॅसिलिटीजूय पेंडींग उरलेल्यो आसा. सो हें खंय ना खंय बेगानच्या बेगान जावपाक जाय स्पीकर सर. मात हितून बजेटान, हे सप्लिमेंटरी बजेटान जें घातलां त्या प्रमाणे म्हाका तरी दिसना. स्पीकर सर, स्मार्ट सिटी तुमी पळयता आसतना, स्मार्ट सिटी एवरी टायम स्मार्ट सिटीचो इश्यू येता. जे काम आसा तें काम स्लो जायत आसा. तें खंयच्या टायमार जातलें, कितें जातलें तें आजून पर्यंत जावंक ना. एकामेकाचेर ब्लेम गेम ही चालूच आसा, बट तें कंप्लीटूच जायना. तशेंच मेंटेनन्स ऑफ बिल्डिंग्स, आतां गव्हर्मेंटाच्यो जितल्यो बिल्डिंग्यो आसा, फॉर एग्जाम्पल आमची जुंता हावस, हेच्या पयलूय सांगलेलें, हालींच तेजे लिफ्ट मोडोन पडली, लिफ्ट 15-20 दीस बंद पडली. सो हे मेंटेनन्स कोण करतले?
मेंटेनन्साक आपयल्यार हो तेजेर घालता हो तेजेर घालता बट तो टायमली मेंटेनन्स म्हटल्यार एक दीस ओके 2 दीस ओके पूण 15-16 दीस म्हटल्यार 4th फ्लोराचेर 5th फ्लोराचेर वयचें पडटा स्पिकर सर. सो हें मेंटेनन्स सारकें जायना स्पिकर सर. स्पिकर सर फिशरीज आतां हांव फिशरीजाचो सप्लिमेंटरी पळयतालो फिशरीजान सप्लिमेंटरी घातला पण एक सांगपाक सोदतां जे सबसिडीज आसा फिशर फोक्सांक सबसिडीज मेळटा आतां कितलींशीं वर्सां जालीं ती सबसिडीज आजून पर्यंत मेळना. ते पेट्रोल नाल्यार डिझल अलावन्स जे आसा ते अलावन्साचे 4 वर्सां थोड्यांक जाल्या थोड्यांक 3 वर्सां जाल्या ते अलावन्स कित्याक क्लियर जायना. एवरी टायम फुडें दुखलिता. सो हें जावपाक जायना तांकां टायमली ते सबसिडी मेळपाक जाय स्पिकर सर. स्पिकर सर आर्कोलॉजी डिपार्टमेंट हांवें गेले ते फावटी डिमांड घातलेलो की आमचो जो गोपाकापट्टणम पोर्ट जो आसा तो गोपाकापट्टणम पोर्टाची एक रिसर्च जावची स्टडी जावची पण डिमांड घातलो मेमोरेंडम घातले मात आजून पर्यंत तेजें कांयच जाल्लें ना आनी ह्या सप्लिमेंटरी बजेटानूय आर्कोलॉजी डिपार्टमेंटाक व्हडलें कांय ना. स्पिकर सर आमचे रेव्हेन्यू डिपार्टमेंट आतां रेव्हेन्यू डिपार्टमेंटान आमकां खुबशे इश्यूज जाता. रेव्हेन्यू डिपार्टमेंटाचे जे लँड एक्विजिशन केलें अंडर रेव्हेन्यू डिपार्टमेंट हे लँड एक्विजिशनाचे कितलेशे जाणांचे जे पयशे दिवपाचे आसा ते आजून पर्यंत दिल्ले ना. जे कंपन्सेशन तांकां दिवपाचें आसा ते आजून पर्यंत दिल्लें ना. सो हें फुडें दुखलाच आसा आनी रेव्हेन्यू डिपार्टमेंटाक सप्लिमेंटरी डिमांडानूय तितून चड कांयच घातलेलें ना. स्पिकर सर पंचायत आतां पंचायतीन तुमी पळयता आसतले GIA फंड आसता मात GIA फंड जो आसा हो पंचायतीचो आजून पर्यंत कितलेशे पंचायत आतां आमच्या पंचायतींची सगळे पंचायत एकूय पंचायती घेवंक ना जो GIA क्लियरन्स आसा. हांव नको कित्याक लागून चलतें आनी हांगा पासून ते कांयच दाखयना म्हणजे सप्लिमेंट डिमांडान. सो GIAचो फंड कित्याक होल्डार दवरला आनी कित्याक लागून मेळना. जी बारीक पंचायत लेवलाचेर कामां जावपाक जाय तेजो पोज आमचेर येता कित्याक पंचायत लेवलाचेर कामांच जावपाक पावना पेंडींग उरल्या. स्पिकर सर जे स्पोर्ट्साच्या बाबतींत उलयता स्पोर्ट्स जो इन्फ्रास्ट्रक्चर आमी पळयता आतां आमच्या तितून गोवा वेल्या गांवांत एक फुटबॉल ग्रावंड आसा आमचो आनी कितलींशीं वर्सां जालीं आतां कमीत कमी म्हाका दिसता 15-16 वर्सां जालीं ताका तो आजून पर्यंत कंप्लीट जायना. हांव मिनिस्टरा कडेन उलयलां तेंकांय सांगलां की बाबा जावपाक जाय मात फुडें दुखलीत आसा. आतां केन्ना कंप्लीट जातलो. आतां इन्फ्रास्ट्रक्चर आमी घडोवपाक जाय फुडें व्हरपाक जाय म्हणटा बट केन्ना जातले हेजोय प्रश्न आसा. प्रश्न आसा कित्याक एवरी इयर ते सांगता फुडल्या वर्स जातलो म्हणून आजून फुडल्या वर्स येत ना. स्पिकर सर सोशल वेलफेअर आतां जो आमचो डिपार्टमेंट आसा आतां कितलेशे बेनिफिशरीज आसा तांकां 3 म्हयने 4 म्हयने 5 म्हयने थोड्यांक पयशे येयना ती आमकां येवन विचारता. हे सगळे कलिग्सांनीय सांगलेलें आसा ती आमकां येवन विचारता सगळ्या आमदारांक विचारता आसतले. सो ते केन्ना जातले कित्याक 1 म्हयनो दवरता ओके 2 म्हयने 3 म्हयने 4 म्हयने 5 म्हयने म्हणजे अशें फुडें दुखलीत रावले नाल्यार वांगडात ते 6व्या म्हयन्यान येतले 6 म्हयने लागतले. सो तांकां एक जो हें आसा की आमकां बेनिफीट मेळटा तो मेळपाक जाय टायमार म्हणून तो मेळत ना. स्पिकर सर तशेंच आतां ट्रान्सपोर्टाचेर वयता. ट्रान्सपोर्ट डिपार्टमेंटान लास्ट टायम एश्युरन्स दिले तेच्या पयलूय जे एक्शन टेकन रिपोर्टाचेर जावं हेजेर सांगलेलें की आमी 100 बजेटरी एलोकेशन दिल्लें की 100 EV बसीज येतल्यो म्हणून. आतां गेले ते असेंब्ली जाले तेच्या पयलूची असेंब्ली जाली आतां 2 वर्सां जालीं कंटिन्युअसली हेंच आयकोंक येता पण आजून पर्यंत त्यो 100 EV बसीज आजून पर्यंत कित्याक येयना केन्ना येतल्यो. कित्याक हो जो ट्रान्सपोर्टेशन फॅसिलिटी आसा आयज खंय ना खंय लॅक जाता आनी आमकां ती ट्रान्सपोर्ट टायम टू टायम मेळना आनी कितलोसो डिमांड सगळ्यांकूच डिमांड आसा कदंबा बसीचो जो ट्रान्सपोर्ट फॅसिलिटीचो. तशेंच टॅक्सीकारांचो जो विशय आसा आयज खंय ना खंय तोय सुटावो करपाक जाय कारण जो बेनिफीट तांकां मेळपाक जाय आयज तो मेळना आनी ट्युरिजम डावन पडलेल्यान तुमकां खबर आसा ट्युरिजम सकयल देंवला ताका लागून खंय ना खंय आमकां इम्प्लिमेंट करूंक जाय. स्पिकर सर WRD 2 मिनटां. स्पिकर सर WRD डिपार्टमेंटाची जी कामां आसा आयज सप्लिमेंटरी डिमांडान WRD खूब कमी हें आसा जो फंड एलोकेट केला आनी कितलींशीं कामां पयलूची कामां पेंडींग उरल्या. ही कामां कशी जातली जेन्ना WRD डिपार्टमेंटाक फंडूच एलोकेट करिना जाल्यार. आनी ही जी कामां आसा जावं बांदाची जावं बंदराची जावं आनी कसली कामां आसा जावं आमचे हेजी इरिगेशन सिस्टमाची ही जी कामां आसा ती पयलूची कामां आतां तरी कंप्लीट जावंक जाय. 15 वर्सां 20 वर्सां 25 वर्सांची कामां पासून पेंडींग आसा. सो ही कामां पयलू घेवपाक जाय. सो तांकां फंड एलोकेट जावपाक जाय. स्पिकर सर आतांच आमच्या कलिगानूय सांगलें की RDA डिपार्टमेंटाची वर्क्स आतां 2021-22 जो RDA वर्क्स आसली ती आजून पर्यंत जाल्ली ना. ती कितलीशीं वर्क्स जी आसा ती इनकम्प्लीट उरलेली आसा. आतां आमकां परत तितूनय आमकां सांगता की 2च घेवपाची एक आमदाराक 2च घेवपाची वर्क्स. आतां ही दोन वर्क्स आसा तिवूय जावना. आतां 2 वर्सां जालीं गेले ते वर्स ते फुडल्या वर्साची आनी ह्या वर्साची आतां फुडल्या वर्स येतले. सो ही कामां केन्ना कंप्लीट जातली. स्पिकर सर लास्ट वयता सांगता फॉरेस्ट डिपार्टमेंट. आतां फॉरेस्ट डिपार्टमेंटाची एक सांगता हांगा जो सप्लिमेंटरी बजेट आसा तितून कांयच तांकां एलोकेशन केल्लें ना. हांव तुमकां मुद्दम सांगता हेच्या पयलूय सांगलेलें जे फॉरेस्ट डिपार्टमेंट आसा तांकां व्हेकल्स सारक्यो ना. जेन्ना ते सायटीर येता आमचे कडेन व्हेकल्स ना म्हणटा ते पर्सनल व्हेकल्स घेवन येता.
जावं जेंचे इक्विपमेंट्स आसपाक जाय ते इक्विपमेंट सारके ना. एक साऊथ गोवा नॉर्थ गोवा एक फॉरेस्ट डिपार्टमेंटाची जी बजेट आयला म्हणून रोखडोच. स्पीकर सर लास्ट की जेंका स्टाफ आसा स्टाफूय कमी आसा तेंका हेवूय ना सो जो सप्लिमेंटरी आसा तो सप्लिमेंटरी वाडोवन दिवपाक जाय आसलो आनी ह्यो व्हेकल्स बीन आसा त्यो प्रोवायड करपाक जाय. जेन्ना आतां तुमी पळयता आसतला आख्खे दोंगर काबार करता दोंगर उजो लायता जावं आनी कितें कट करता सो तेन्ना ते पावपाक जाय ते पावत ना. सो स्पीकर सर इतलेंच सांगपाक सोदता की जेन्ना सप्लिमेंटरी हे घालता तेन्ना जे डिपार्टमेंटाक खरेंच गरज आसा आनी हेच्या पयलीं हांवें मांडलेलें आसा तें करपाक जाय म्हणून. देव बरें करूं. सीएम तुम्ही उलयता. स्पीकर सर, थोड्या जाणांनी हो बुकूच नाका म्हणून सांगलो. सप्लिमेंटरी डिमांड जी आसा पळय न्ही फॉर ग्रँट्स तो बूक नाका म्हणून बी गेलो. सप्लिमेंटरी डिमांड ही प्रत्येक फावटी वेगवेगळ्या खात्यांत वेगवेगळी गरज लागता तेन्ना ती घेवचीच पडटा आनी जर घेयना जाल्यार तें काम उरतलें पूर्ण बजेट जाय वर्सभर उरतलें म्हणून सांगता ताका. कारण म्हाका दिसता थोडेशें विजय सिनियर आहा ताका सांगपाची गरज आसा न्ही सांगना युनायटेड म्हणटा न्ही. आनी हांव स्पीकर सर पयलीं हांव ह्या सभागृहाक सांगपाक सोदता की 21-22 आनी 22-23 हे सलग 2 वर्सांक आमी रेव्हेन्यू सरप्लस अचीव केला. हेजोच अर्थ आमची येणावळ जी आसा ही आमच्या रेव्हेन्यू खर्चा पेक्षा चड आशिल्ली म्हणून आमचो रेव्हेन्यू सरप्लस बजेट आशिल्लो. दुसरी गजाल आमी दर वर्सा सेंट्रल फायनान्स मिनिस्ट्री हाणें घातलेल्या लिमिटान FRBM लिमिटात आमी बोरो करता. तेज्या भायर स्पीकर सर आमी केन्नाच बोरो करूंक ना किंवां तेज्या भायर आमी लोन जे आहा पळय न्ही घेवपाकूच शकना. ती लिमीट आमी क्रॉस करपाक शकना. स्पीकर सर डेट टू GSDP रेशियो हे डायनामीक फिगर आसा. कोविड-19च्या काळात सुद्दां GSDP हो फिगर देंवल्लो. रेव्हेन्यूज नाशिल्लो बट बॉरोवींग वाडलेलें बट त्या खातीर सुद्दां म्हणजे ह्या काळात सुद्दां हो फिगर जो आशिल्लो हो मेनटेन दवरलेलो. जरी आमी कोविड-19च्या उपरांत ह्या काळात पळयलें जाल्यार हो रेशियो देंवपाक लागलेलो. तो जर पळयत तुमी जाल्यार डेट टू GSDP रेशियो 19-20 30.14 आशिल्लो. 2021 तो 32.78 जालो आनी 2021 to 22 32.13 जालो. हे वयले फिगर जे आसा स्पीकर सर हे आमी सर्टिफाय करिना हे कॅग सर्टिफाय करता कारण ते गव्हर्मेंट ऑफ गोवा करिना. स्पीकर सर फाटल्या फायनान्शियल इयरान 22-23 आमी ओपन मार्केटांतल्यान बोरो जे केल्या पळय न्ही इट इज 1300 crore. आमची लिमीट जी आशिल्ली पळय न्ही इट इज समथींग 4500 crores. पण आमी फक्त बोरो केल्या 1300 crores. हाज्या भायर आमी बोरो करूंक ना. म्हणजे आमी कितले आनीक बोरो करूं शकताले ते पळय. आमी मॅक्झिमम टू मॅक्झिमम आमची सगळी लोन रिस्ट्रक्चर केली आनी ती चिपर इंट्रस्ट रेट आसल्या कडेन हाडली. फॉर एग्जाम्पल नाबार्ड, सिडबी, नॅशनल हावजींग बँक सगळी रिस्ट्रक्चर केली ओल्ड लोन आनी ती सिडबी नाबार्ड हेज्या सकयल हाडली आनी इतकेच पयशे आमी बोरो केल्या. आमकां जर जाय आशिल्लें जाल्यार कोविडाच्या काळात जेन्ना आमची येणावळ देंवल्ली पळय न्ही तेन्ना पगार आसलो बाकीच्यो सगळ्यो सोशल वेलफेअरच्यो स्कीम ह्यो सगळ्यो त्यो सुद्दां म्हणजे सरकारान सगळ्यो रेग्युलर आनी चालू दवरल्यो. म्हणून आमी परत म्हणजे सोशल वेलफेअराच्यो स्कीम गृह आदार आसतली लाडली लक्ष्मी थोडीशी डिले जाल्ली ना न्ही ती आतां आमी दिल्या. बट खंयसरूच खंयच्याच काळात आमी खंयचीच सबसिडी कटसाट करूंक ना किंवा खंयचो बाकीचे बेनिफीट खंयचीच करूंक ना. कोविडाच्या काळान सुद्दां आमी हे सगळें चालू दवरलां. आनी तूं जर हो बाकीच्या स्टेटीचो रेशियो पळोवंक गेलो आसत न्ही म्हणजे तेंचो सुद्दां मॉडल हे वेगवेगळे तितूर वचना. म्हणजे तेंचो जर पंजाब मॉडल पळयत जाल्यार तो 47.13 आसलो तेच्यान तो 44.74 मॉडलाचेर गेला. हांव तितूर वचना स्पीकर सर. ओके हांव एक्झॅक्टली फिगरांचेर येता. टोटल सप्लिमेंटरी बजेट इज टू एक्सटेंड ऑफ रुपीज आमी 961.37 crores. हें जरी मागलां सारकें 961.37 crores. स्पीकर सर हातूंतले म्हणजे सेंट्रल असिस्टन्स एडिशनल फॉर द असिस्टंट टू रिसीव अंडर द वेरियस सेंट्रल स्किमी ज्यो घेवपाक जाय त्या ती 130.45 crores. आनी बूक एडजस्टमेंट जे आसा इलेक्ट्रिसिटी पेमेंट टू द PWD हो 220 crores आसा आनी पावर परचेजा खातीर 150 crores. म्हणजे एप्रॉक्सिमेटली बूक एडजस्टमेंटान 370 crores. एडिशनली स्टेट सप्लिमेंटरी बजेट आतां जे म्हणटा पळय न्ही एक्चुअल बजेट सप्लिमेंटरी जे मागलां वीच इज ओन्ली 460.92 crores. तितूर एडिशनली पेन्शन एंड अमाउंट ड्यू टू द रिविजन ऑफ द पेन्शन इज 274.37 crores.
नॅशनल गेम्सा खातीर 87.21 crores, इन्फॉर्मेशन एंड पब्लिसिटी खातीर 39.14 crores आणि मिसलेनियस पर्चेस जे सगळे बारीक बारीक सगळे जे घातले तितूर 50 crores. Okay, the actual supplementary is 460.92 crores, and this has been shown against the surrender done by the multiple departments in their respective demands. And also, there is a growth in the revenue received to the state government. वेगवेगळ्या डिपार्टमेंटान आपले सरेंडर केला प्लस आमचे रेव्हेन्यू रिसिप्ट ह्यो ग्रोथ जाला. Therefore, there will be neither be any increase in the overall budget size and nor there will be any increase in the fiscal deficit. खंयसरूच कसलोच आमी ओवरऑल बजेटांत खंयसरूच वाड करूंक ना. आसा ते बजेट मेंटेन करून, कारण उलयता आसतना बऱ्याच जाणांनी आमी आनीक बजेटांत वाड करता काय कितें, बजेट एक्चुअल करचें. बजेट एक्चुअलूच आसा स्पीकर सर. खंयसरूच आमी बजेटाच्या फिगराक टच न करता म्हणजे आसा त्याच हातूंतल्यान हें बजेट केलां. फक्त रिगार्डींग निलेश एक दोन तो फक्त तेणी वयर फिगर दिला म्हणून तेणी सांगलें की आमी जी टोटल वयर म्हटलेली आतां जें म्हणणें टोटल सकयल म्हणचें तितकेंच. बट इट इज अकॉर्डिंग टू द सेंट्रल गायडलायन्स त्यांच्या प्रमाणे ते टोटल वयर दाखयता म्हणून दाखयल्या. तसो आसा विशय तो. ओके, नेक्स्ट जो आमी हेड हॅज बीन ओपन त्यांनी जे सांगला पळय पयशे दिवपा जाय पंचायत तांकां तो आमी हेड ओपन केला. अमावंट वील बी रिएप्रोप्रिएटेड अँड रिलीज अंडर द रेग्युलरायझेशन जे आसा पळय न्हू ते आमी दिता. स्पीकर सर, कोणी सोशल वेलफेअरचो विशय जो काडलो पळय न्ही टील डेट आतां कोणाक जर 6 महिने 7 महिने येवंक ना ताजी कदाचित तेजी रिन्युअल सर्टिफिकेट बीन कितें तरी उरल्या आसतली. सोशल वेलफेअर मिनिस्टरा कडेन हांव आत्तां उलयलो ताज्या म्हणण्या प्रमाणे फक्त जानेवारीचे पयशे, लेट मी कंप्लीट, फक्त जानेवारीचे पयशे उरल्या. जानेवारीचे पयशे म्हाका दिसता ह्या 4-5 दिसांत कोविडांत गेले ते सेशन येता. स्पीकर सर, जानेवारीचे पयशे उरले ते जातले. कोविडाचे पयशे आमी जेन्ना 5-5 हजार रुपया दिवपाक जे चॅक काडलेले पळय न्ही जेंच्यांनी म्हाका दिसता कितले 40,000 लोकांक दिले मरे. 12 crore पेंडिंग आहे. 12 crores ते न्ही म्हणल्यार ते दिले ते एकूच दीस तुवें सांगना मरे दिले म्हणून. ते दिले तुवें तरी सांगपाक जाय आसलें की बाबा तुमी 40,000 लोकांक 5-5 हजार रुपया वाटले म्हणून. सांगलो सगळे दित मुगेल ते दिता मरे ना काय पळय ताका दिता ते 12 crore थोडे उरल्या कोविडाच्या वेळाचे. मॅक्झिमम लोकांक जेंचे डॉक्युमेंट्स क्लियर असले एप्लिकेशनां घेतली तितक्या जाणांक दिले. उरल्या त्या लोकांकूय दिता. त्या ती जर सोशल वेलफेअराची DSSY स्कीम कोणाची पेंडींग जर आसत 6 महिने उरल्या दिवंक मेळोंक ना जाल्यार तेजी इंडिविज्युअल येवंक ना. तेणी आयदर डिपार्टमेंटा कडेन वचून कित्याक तरी आपले रिन्युअल सर्टिफिकेट आसतलो आनी कितें विशय उरला आसतलो जाल्यार तो क्लॅरिफाय करचो. सेम थिंग विथ द गृह आधार. गृह आधाराचे पयशे जे आसा पळय न्ही रेग्युलरायज आसा. फक्त जानेवारीचे एकूच म्हयन्याचे उरले आसतले ते पयशे आतां आमी घालतले कारण मंथली दिवपाची सिस्टम जी आसा पळय न्ही सगळ्यो स्किमी ह्यो अप टू डेट केल्या. म्हणून म्हाका दिसता स्पीकर सर आमी सप्लिमेंटरी डिमांडान जे सांगले पळय न्ही एक्चुअली त्या प्रमाणे बाकीचे बालरथ स्किमीच्या बाबतीत उलयता आसतना स्पीकर सर बालरथ जी दिल्या पळय न्ही 5 किलोमिटर आणि 7 किलोमिटर 5 किलोमिटर स्कुला खातीर आणि 7 किलोमिटर हाय सेकंडरी खातीर तांकां मेंटेनन्सचे ग्रँट आमी 100% दिता. तांकां जवळपास ते 5 किलोमिटराच्या भायर चलयता पळय 5 किलोमिटराच्या भायल्यान भुरग्यांक हाडपाची न्हू. मुखेलमंत्री दे हॅज टू बी अ सेफ्टी ऑडिट. दिस बालरथ आर ऑलमोस्ट 14-15 इयर्स ओल्ड. फिटनेस सर्टिफिकेट दी म्हटल्यार तांकां आतां ज्यांनी फिटनेस सर्टिफिकेट हे पळय बालरथ ज्यो आमी दिल्या तेज्यो फिटनेस सर्टिफिकेट दी म्हटल्यार फिटनेस सर्टिफिकेट जर मेळना जाल्यार तेजेर विचार सरकार करतलो. त्या जेंकां दिल्ल्या जे तुम दिताय फॉर द पर्टिक्युलर मॅनेजमेंट हय तो सांगता ते तुमीच घ्या तशें जावचें ना. एरियड स्कुला खातीर बालरथ स्कीम जी दिल्ली आसा पळय न्ही मागीर तेंच्यांनीच करूंक जाय न्ही ते सगळी ग्रँट आमी दिता पयशे आमी दिता सारकी तरी 1.5 लाख पावनाय. वॉट यू नीड टू कम विथ सम फिजिबिलिटी. हय know that it is not happening. When it is not happening, why don't we take over to streamline? सर मागीर तूं थोड्या भुरग्यांक डेंजरा घालून फायदो ना तेन्ना केल्ले म्हणून. थोड्या दिसांनी तूं सांगतलो स्कुलूय बी चलोवंक तुमीच घ्या ते म्हणटलो तेंच्या कडेन मागीर पळया ते गरज पडले जाल्यार तेंय करुया. बट सद्या बसी रेडी कर. स्कुलूय चलोवंक घ्या म्हणटलो. भुरगीं जर सेफ ना जाल्यार स्कूल चलता वचें सीएम सर. बिकॉज आमी स्कुलाक सॅलरी आमी दिता. वी आर हियर टू अमेंड थिंग्स. आमी दिता. आमी हिंगा भुरग्यांगेले सेफ्टी उलयता. सीएम सर दुसरेच उलोवपा सोदता आतां. स्ट्रक्चरल ऑडिट जावपाक जाय. डू अ प्रॉपर स्ट्रक्चर. फिटनेस सर्टिफिकेट मागल्या प्रत्येकान फिटनेस सर्टिफिकेट सबमीट करपाक जाय. आतां तेज्या पयलीं आनी जायना
5 किलोमीटर आणि 7 किलोमीटर हेज्या भायर बालरथ चलोवपाची ना अकॉर्डिंग टू द गव्हर्मेंटान नवीन सर्क्युलर काडला. अदरवायज दॅट मॅनेजमेंट जे आसा पळय जाता कितें ह्या इश्कॉलाची भुरगीं हाड त्या इश्कॉलाची भुरगीं हाड म्हणून बाकीची इश्कॉलां बंद पडल्या. ओके, त्या खातीर ती त्या लिमिटान जर चलयलें आनी 1.5 लाख रुपया तांकां एडिशनल जो फिटनसा खातीर दिता म्हणजे मेंटेनन्सा खातीर दिता तोय दिला. तांचो ड्रायव्हरांचो आनी हेल्परांचो तांचो पगारूय वाडोवन दिलो. तांकां स्कीम घालून कितले पयशे डिझलाक कितले तेंच्या मेंटेनन्साक आनी कितल्या ड्रायव्हराक आनी तेच्यानी आतां अकावंटूय ओपन करचें आनी ड्रायव्हराची आनी हेल्पराची सॅलरी तेंच्या अकावंटाचेर घालची. आतां वयल्यान परत प्रॉब्लेम कारण ते इतके दीस जाले करतना आमी वाडयले तेंच्या म्हणण्या प्रमाणे तेंच्या अकावंटाचेर पेमेंट करचो तांकां आनी तेंच्या कडल्यान तो ड्रायव्हर आनी हेल्पर त्या ती हे सारके पयशे जर वापरले तेच पयशे काडून डिझलाक वापरतात. तेंच्यांनी 5 किलोमीटर 7 किलोमिटराच्या भायर वयता आसत इट इज देर रिस्पॉन्सिबिलिटी. दे वॉन्ट टू एडिशनल तेंच्यांनी डिझला खातीर तेंच्यांनी करचें. आमगे कार्मोना स्कुला मातशें बिफोर नेक्स्ट एकेडमिक इयर. स्पीकर सर आतां तांच्यांनी बरेचशे फावटी सोशल वेलफेअर किंवा बाकीच्या डिमांड आमी एक्सपेक्ट केल्ली तेच्या पेक्षा चड लोकांनी अटल आश्रा खातीर एप्लिकेशन केलां. मागीर ती आमकां सप्लिमेंटरी डिमांड घेवन फुलफील करची पडली ना नाजाल्यार ती पासूच करूंक मेळची ना आमकां. ह्या वर्साक जर पास करपाक जाय आसत जाल्यार अटल आश्रा योजनेच्या अंडर एप्लाय केला. एडिशनली पयशे दिल्या उपरांत तो पास करपाक शकतलो. त्या खातीर इक्वली पास करपाची गरज आहा. एल्टना जाल्यार एल्टना अडेशी घर दिवपा जायना आनी वेन्जी 2 देखून फायल पास जायना तशें जायना. उलय म्हणटर एल्टन काम फॉर्म केले इक्वली जावपा जाय. आतां कितकोन 10 कोटी कितकोन दिताय सगळे आमदारां ते भाशेन इक्वली डिस्ट्रीब्यूट दवरूं जाय. आमगे फायल पावनाय जाल्यार तो अमावंट सरा कडेन उंदी आनी थिंगा 100 कोटी म्हणून ते ओएनजीसीचे गोंय सरकाराक कांय दिलां पंचायतूय दिल्या ओएनजीसीन गोंय सरकारान दिलां आमकां जमिनीन दिल्या ओएनजीसीन गोंय सरकारान दिलां. नुस्तें मुजे चोणाका तुम्ही कित्याक झगडटा? क्लॅरिफाय करता फंड्स सारखे जावपा जाय. डिस्ट्रीब्युशन ऑफ फंड सगळे कॉन्स्टिट्युएन्सी पावपा जाय ते स्किमी प्रमाणे. नाजाल्यार आमगे फंड येवपा आतां सगळो एक कडेनू गेलो. काय खबर ना कितें तें बट आयज तुमच्याच मदीं झगडपाक लागले ना तुम्ही हरशी मेळून सगळ्या झगड नाही हांवें क्लॅरिफाय केलां कित्याक तुवें ऑल तें तुवें आमकां दिवपाय म्हणून सरकारान फ्रेंडली फायट. स्पीकर सर त्या खातीर हे सप्लिमेंटरी डिमांड्स जे आसा पळय न्हू हे म्हाका दिसता सगळ्यांनी पास करचे. तेंच्योय तशें म्हणटा ते अटल आश्राचे आनी बाकीचे सगळ्यांचे वेंदीचे ते वेंदीचे स्पीकर सर एक मिनिट. इव्हेंट्सांचेर आमी इतले उलयले मुखेलमंत्र्यान सारके कॅट केलें ते इव्हेंट्साचेर. आतां 29 कोटी मागता तो म्हळ्यार इन्फॉर्मेशन डिपार्टमेंटान 100 कोटी रुपया म्हणले 3 वर्सान गेल्या इव्हेंटाचेर. ते इव्हेंट बंद करून पांय पडटा हांव तुका. स्पीकर सर हे सरकार काम करता आनी ते शोकेस करपाक जाय. एखादो प्रोग्राम करप कोणाक शोकेस करता? स्पीकर सर आमी कित्याक सर एखाद्या आतां पळय आमी एक्वा फिश फेस्टिवल केले कित्याक इव्हेंट जाय त्याकारांक कळपाक जाय. कित्याक इव्हेंट जाय? हांव म्हणटा कितें बस स्टँड मडगांवचो बस स्टँड तूं आतां विकसीत भारत म्हणटा हो इन्फॉर्मेशनाचे बंद कर 100 कोटी ताजेर मड तुका तो विकास पुरुशूय खुश जातलो. स्पीकर सर तेका निदान आतां फातोर्डा बस स्टँड जो पळय निदान आतां बरो जालो पळय तो इव्हेंट म्हाका अश्युरन्स दी चल इव्हेंट तूं करता जाल्यार तो बस स्टँड सारको करता म्हणून. आतां हे जातकर मोदी येवन वतकर स्पीकर सर पळय इतले वर्सां तूं एडमीट करता की तो गोरवाचो गोठो असो बस स्टँड आशिल्लो हें तरी एडमीट करता तूं? स्पीकर सर तो बरो नाशिल्लो इतक्या एडमीट करता सारको नाशिल्लो सामको शेबी पद्दतीत आशिल्लो. आमी विकसीत भारत विकसीत गोवा 2047 नाका आतां हे उलयता मरे हांव 47 मेरेन दवरुशी आमकां. स्पीकर सर आमी माननीय प्रधानमंत्रीचे प्रोग्राम विकसीत भारत विकसीत गोवा 2047 हो फातोर्डा मडगांवांतल्या त्या बस स्टँडाचेर करता. त्या निमित्तान आतां तरी तो निव्वळ जाला. तेका फक्त आतां फाटल्यान एक ती बरी एक बस शेड बीन करून जाय. व्हडलो बस स्टँड मागीर बांदता तेन्ना ना तो येवचोच ना. तो 2047 करुया. मागीर तो विकास पुरुशाक तो धाडटा वयर दिसता आनी मागीर करुया ताका तो. ना स्पीकर सर थंयच्यान जावन मंत्री. स्पीकर सर हांव एक सांगता की बस शेड जी करून दिवपाक जाय पळय बरी वेवस्थीत रित्या कारण थंयसर इंटरस्टेट बसीस येतात. सगळ्यो बसीस थंयच्यान पुणा परत मुंबय सगळ्यो बसीस थंयच्यान सुट्टा. ताच्या खातीर स्पीकर सर ती बरी बस शेड अरे बाबा विकसीत फातोर्डा करता. स्पीकर सर मातशें ते इव्हेंट खरेंच देवाच्यान कमी अरे विकसीत फातोर्डा करता. तुमकां हांव नकळो तुमकां कशें बरें दिसता तें खोशयेंसान म्हाजे हात घाला मरे. कितें इव्हेंट म्हणटा रविनाचो फोटो येता रेजिनाल्डाचो येता रवी नायकाचो आयलो
आनी कोणाचो आयलो विश्वेश्वर जाल्यार चालूच आहा पेपराचे बी सारके फ्रंट पेजी चालू आहा मागीर आनी कोण उरलो सुभाष फळदेसाय साहेब पर्पल फेस्ट बरें नॉट बॅड रियली गूड पूण येता आलेश तिगर अजून येवना तूं करशी कसलो इव्हेंट बी अरे सगळे उरता ते मदीं गोविंद गावडे सारको फुल ऑन आहा सो कोण उरल्या सगळ्यांचे फोटो घे ते व्हडले होल्डिंगा कितें हें आतां मातशें कमी करा मरे आमी तुमकां सगळें वळखतात तुमची मतदारसंघ तुमकां वळखतात कित्याक ते जाय ते व्हडले सुभाष शिरोडकर एक ना आतां तुमचो स्पीकर सर बसून घेत स्पीकर सर मातशें इव्हेंट कमी करपाक जाय तुमी बी सांगलें न्ही तुमकां दिसता सर मधुमेह पर्सनल म्हणतो तुमी तुमचो अरे तुमकां दिसता हे इव्हेंट करता ते सारके हे पयशे आमी लोकांचे मोडटा ते सारके दिसता तुमकां तुम्ही सांगा सर काम केले खरं रे तुमचे काम ते नाल्यार म्हाका एक मिनिट सोबत येत हा चल जालो तेका विकसीत फातोर्डा करपाक जाय तेजे उरला तो बस शेड बांदून दिवपाची जी आहा पळय न्हू ती बांदून दिता बरें कर बरें तूं येवन वचूंक शकता अशी बरें आसा बांदून दिता सप्लिमेंटरी डिमांड पास करचे पास करचे पयलीं मुगे बसी प्रश्न असो आसा कलम 2 कलम 3 परिशिष्ट कलम 1 अधिनियम सूत्र आणि प्रतीक मथळ्याचो विधेयकाचे भाग जावचे काय कितें जेका मान्य आसा ताणें हय म्हणचें जेका मान्य ना ताणें ना म्हणचें हय म्हणटाचें म्हणणें मान्य जालें हय म्हणटाचें म्हणणें मान्य जालें कलम 2, 3 परिशिष्ट कलम 1 विधिनियम सूत्र आणि प्रतीक मथळ्याचो विधेयकाचे भाग जाल्यात मुख्यमंत्री आता विधेयक मानून घेवपाचो प्रस्ताव मांडचो Sir, I request to move that Bill number 1 of 2024, the Goa Appropriation Bill 2024, be passed. प्रश्न असो आसा विधेयक मानून घेवचें जेका मान्य आसा ताणें हय म्हणचें जेका मान्य आसा ताणें हय म्हणचें जेका मान्य ना ताणें ना म्हणचें हय म्हणटाचें म्हणणें मान्य जालें हय म्हणटाचें म्हणणें मान्य जालें गोंय विनियोग विधेयक 2024 संमत जाला गोंय इमारती भाडेपट्टी आनी निष्कासन नियंत्रण दुरुस्ती विधेयक माननीय कायदा मंत्री अलेक्स गेरा जालें Mic on. 66, I beg to move for leave to withdraw Bill number 27 of 2022